All activities of economic activity चालू करचे सो मोस्ट ऑल द इलेक्शन विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम 20th म्हणजे सोमारच्या सुरुवात होईल ताजे एसओपी गव्हर्नमेंट विल रिलीज बाय टुमारो ऑर व्हेनेवर जस्ट बिफोर दॅट आणि इम्पॉर्टंट पार्ट की जो वडल्यो सनबर्न बीन तसले किदें आसा पळय ईडीएम आसा ताजे सांगला की दे वील नॉट बी परमिटेड एज ऑफ नाव ताजे रिव्ह्यू जातले ऑन 15th ऑक्टोबर ताजे नंतर किदें जातले कॅसिनोचेर मेन म्हणजे किदें डिसिजन झालें कॅसिनो 50% ऑल एक्टिव्हिटी एनिथिंग इज अराउंड 50% विथ ऑल द डबल वॅक्सिनेटेड पीपल आणि आरटीपीसीआर ऑर एनी दीस ऑन द 72 आवर्स प्रायर ऑल हॅज टू बी डन प्रॉपर आरटीपीसीआर कोणाक दी कस्टमर आता तांकां की कस्टमर हॅज थिंग तांचे स्टाफांकूय वॅक्सिनेट सारखे जावंक जाय डबल वॅक्सिनेटेड स्टाफ ऑल्सो डबल वॅक्सिनेटेड प्लस जो कोण येतले ताणी डबल वॅक्सिनेटेड किंवा आरटीपीसीआर वन ऑफ आरटीपीसीआर म्हणजे आरटीपीसीआर म्हणजे वॉट एव्हर आयसीएमआर गाईडलाईन त्यांची असं पण त्याप्रमाणे सो एनी क्लब बी सगळे ओपन इंडोर पार्टी असा कॅपॅसिटी किती आता 50% आणि ओपन एअर ऑल्सो सुद्धा असले त्यांना कॅपॅसिटी असतं किती त्या कॅपॅसिटीचे 50% सो बट हु विल कीप द वॉच ऑन दिस पीपल गव्हर्नमेंट तेंका टायमिंग बी आसतलो कितें टायमिंग टायमिंग बी कितें आसा तेंका ना टायमिंग कमी काय दिस जॉब टू गव्हर्नमेंट टू इशू ऑल दोज गाईडलाईन्स तुम्ही आणि किती सजेशन दिली आम्ही स्कुलांचे सांगितले तेंका तांणी सांगलें की तुम्ही बसा म्हणून 24-25 वी विल सीट एक्सपर्ट कमिटी टू डिसाइड अबाउट द स्कूल्स बट मोस्ट लायकली वी मायट ओपन समवेअर अबाउंट सेकंड 4 तारखेच्यान बी ऑक्टोबराच्यान लायकली टू दॅट एटलीस्ट 9, 10, 11, 12 जी भुरगीं आहा जातली बेगीन बिकॉज नाव इट इज व्हेरी मच अंडर कंट्रोल असा जरी नंबर वयर सकल झालो तरी ते पॉझिटिव्हिटी रेट इज स्टील अराउंड 2-2.5 कमी असा ऍक्टिव्ह पेशंट्स आर अराउंड लेस दॅन 1000 आम्ही दिले 5% अँड अबाव अँड 2500 ऍक्टिव्ह केसी झाल्यारूच ते बंदीचे आता नाव दॅट इट इज ओपन पीपल हॅव टू सर्वाईव्ह ना इकॉनॉमिक ऑल्सो हॅज टू रन अँड वी विल रिव्ह्यू आफ्टर इफ सपोज दॅर इज रायझिंग केसीस आणि हे वाढले 5% वयर होता दॅन वी विल ॲडवाईज द गव्हर्नमेंट अकॉर्डिंग आमची अराउंड 24 पहिले सांगला एक्सपर्ट कमिटी विल सीट ओके बाय समवेअर अराउंड 24-25 अँड दॅन वी विल टेक अ डिसिजन अमाउंग्स अस दॅट वॉट इज टू बी डन अँड हाव वी हॅव ऑलरेडी टोल्ड दॅम दॅट वी शुड वॅक्सिनेट ऑल द स्कूल स्टाफ विच इज ऑलमोस्ट 95% 98% पर्यंत झाले असं तो सगळ्यांक तू फोर्स काय करू शकना वी हॅव गिवन देम इवन 6 वीक्सचे केले जे 12 वीक्स तो फॅक्टरी असली ते 6 वीक्स केले सो वी होप दॅट एव्हरीबडी इज एज मेनी एज स्टाफ इज वॅक्सिनेटेड प्रॉपर स्कूल म्हणतात तुम्ही हायस्कूल म्हणतात 9, 10, 11, 12 आणि नॉट अबाउट प्रायमरी तांचे ना तांचे आफ्टर दीस 15 डेज झाले म्हणजे दिवाळी बी जाता कळटले आमकां अदमास की वॉट इज द दीस ऑफ 9, 10, 11, 12 आफ्टर दॅट यू डिसाइड अबाउट द स्मॉलर चिल्ड्रन डॉक्टर मेन हे आशिल्लो जो इन्फ्लुएन्शियल आशिल्लो ते गणेश चतुर्थी जातकीर तुमकां आतां कितें दिसता ओवरऑल दिसता नो इट इज व्हेरी मच अंडर कंट्रोल सी आतां जो आसा रायज आहा तो पयली फाटले फावट द टेस्टींग वॉज लेस एकदां टेस्टींग वाडलें की थोडो नंबर वाडटलो बट पॉझिटिव्हिटी इज इम्पॉर्टंट आणि विकली पॉझिटिव्हिटी फाल्यां पर्यंत आमकां विकली पॉझिटिव्हिटी ह्या विकाचे कळटले म्हणजे पयलींच्या आहा ते इट इज 2.5, 1.8, 1.6 2.5 सकयल आसा म्हणजे एक्सेल हांवें 5% सकयल आसा जाल्यार म्हणलां 5% विच इज एग्रीड बाय इवन हाय कोर्ट ऑन दॅट मॅटर 5% बट 2.5 जर ते वयर उद्दां वता जाल्यार वी मे टेल गव्हर्नमेंट वॉट टू डॉक्टर आणि एक जो इशू चालला तो 102% वॅक्सिनेशनाचा इशू चालला सो हाचेर तुमकां कितें म्हणपाचें मॅथ्स देर इज अ डिफरंस बिटवीन मॅथ्स अँड हेल्थ हेल्थान न्हय 1+1 कॅन नेवर बी 2 इट कॅन बी 0 ऑल्सो इट कॅन बी 11 ऑल्सो तूं सगळें स्टॅटिस्टिकली जर घेवन बसत न्हय जाल्यार तें मातशें हालू शकता बट वॉट इज 100% जावप म्हणजे दॅट इज अ क्रेडीट टू अवर स्टाफ वू हॅव डन एक्सलंट वर्क फॉर लास्ट 2 इयर्स ती एक पॉयंट हांगा कमी झालो एक दोन आलें हांवें करूंक ना वॅक्सिन दीस इज लायक अ भुरगेपण खेळटा तुमी एस्टिमेटेड अबाउट 18 जे गोव्याचे पॉप्युलेशन आसा एज पर द सेंटर फिगर गोवा फिगर दॅट वॉज दॅट 11.7 लॅक्स ऑर वॉट एवर इट इज सो दॅट फिगर इज कॉज दॅट डजंट मीन गोवाज इच एंड एवरी पर्सन एक सुद्दां कोण नसना करूंक ना अशें म्हणून तरी आसा नंबर वयर वयता कारण आमचे गोंयकार जे आसा खरें तातूंतले थोडे पर्संटेज अजूनय जावंक नासतले
Plus there are floating population, no? They also had been given, those were from outside, workers, hanga kon kaam karta, laborers, sagle jan, tenche counted na. So this was expected, then the sagleyang ye jale upran 100% aja vair hoitle mhanun. It's a big achievement. And 100% kenna jatle. Doda marga urchin eta, koje mon poya techun etle. These people number game thing. Kona jana inhibition astale no. But we should be happy that our people have, you know, jale ale khup jale amche. And jar actually ana zero survey asa di 67% asli patle ho dik no last kenna last minute kelli di. Ani ek zero survey ko government has given a permission for DHS to do it for general. आणि ती जर मुंबईची एरिया जी 84% काय काय 94% तशी आमचे जर 80 वयर गेली ना आता आणि 15 दिवसांनी कळले आमक 15-20 दिवसांनी बेस्ट वी आर द व्हेरी एट द हायर एंड ऑफ डिफिटिंग फॉर कोरोना डॉक्टर इट इज देअर अबाउट थर्ड वेव तुमका किती दिसतं म्हणजे थर्ड वेव विल कम सायंटिफिकली इट विल कम पण ते व्हायरस हॅज टू सर्च फॉर गोवन टू गेट इन्फेक्टेड आम्ही मेळपाक डिफिकल्ट जातं कित्याक आमी मोस्ट 98% वॅक्सिनेट झाले म्हणजे कसे असे जळी मळी कोण उरला जाल्यार मेळटलो सो इवन तुका जालें न्ही आतां वॅक्सिन घेतलां तांकां सुद्दां जाता न्ही पण तो मरपाचो चान्सीस इज एक्स्ट्रीमली लस सो जे आमकां सेकेंड घेवन जे आमी जप्प करून इतके मेळ्ळे न्ही आमचे भाव ते खुबूच कमी जातले सी थोडे हे आसतलेच प्रॉब्लम तुमी सामकेच झिरो जातले आनी हे जातले जे रावं नाका इट वील बी देर बट आय थिंक वी आर व्हेरी मच अंडर द कंट्रोल एक दुसरो एक सांगता तुमकां सी द सेन्सस डिपेंड्स ऑन टू दादा वर्सांनी सेन्सस करता गव्हर्मेंट लास्ट सेन्सस वॉज डन इन 2010 2020 तो जावपाचो आशिल्लो तो जावना बिकॉज ऑफ दीस सो इट वील नॉट हॅपन सो तांणी कितें केलें 2010 एक्चुली हेड काउंट करतात आमी घरा घरा वचून पळयतात दॅट्स वाय द नंबर सपोज दॅट वॉज नंबर वॉज 15 लॅक्स 15 लाख आशिल्लो ह्या वर्सा जावना पूण तांणी स्टॅटिस्टिकली इवेल्युएट केलें वॉट इज द ग्रोथ रेट वॉट इज द डॅथ रेट आनी तांणी एक नंबर दिलो की 11,50,000 वॅक्सिनेट जावंक जाय सो दीस इज अ स्टॅटिस्टिकल कळ्ळें न्ही सो यू कॅनॉट से दॅट 11 लाख इतकेच लोक आसा म्हणून त्या पेक्षा चड असू शकता त्या पेक्षा कमी बट वी गो बाय द नंबर विच इज गिवन बाय द सेंट्रल गव्हर्नमेंट की हो तुमचो नंबर तुम्ही जावंक जाय तितको नंबर आमी क्रॉस केलो की 100 जालो ना चड जालो जाल्यार 102% जालो सी 102% इज अ टॅक्निकल स्पिकींग पण ही भुरगेपणां हांवें घेवं ना तुवें घेवं ना हांवें घेवं ना म्हणून हांव सांगलो ती भुरगेपणाचो वेपार हो दीस इज वॉट दीस इज नॉट हेल्थ हे पॉलिटिक्स करपाची हांगा कांय गरज ना दीस इज अ हेल्थ मॅटर यू शूड बी हॅप्पी दॅट मोर अँड मोर पीपल आर गेटिंग वॅक्सिनेटेड अँड इम्पॉर्टंट पार्ट इज वॅक्सिनेशन ऑफ 100% इज ऑफ एलिजिबल अँड हू वॉन्ट्स टू टेक आमचे कडेन अशें आसतलें न्ही 10-12 बोडकां सुद्दां आसतलीं ना हांव घेना तूं कोण म्हाका सांगपी असले शाणपणां सांगपी कितकेशेच आसा तांकां तुवें कितकेय सांगलें जाल्यार ते घेवचेच ना सो दे वील नेवर बिकम 100% दुसरो पॉयंट आहा की एवरी डे न्ही दॅट नंबर वील इनक्रीज जे 18 वर्सांचे काल कमी आशिल्ले आयज ताजे 18 वर्सां कंप्लीट जालो की इज एलिजीबल झालो फाल्यां आनी येतले एलिजीबल परवां एलिजीबल वाडत आसतले सो दॅट नंबर इज गोईंग टू इनक्रीज सो टॅक्निकली स्पिकींग यू वील नॉट गेट 100% एनी टायम बिकॉज त्या वेळा नित्य आतां कोण जाले ते 18 वर्सांचे काल आयज 18 वर्सां कंप्लीट जाल्या म्हणटलो आपल्याक फाल्यां आपल्याक 18 वर्सां कंप्लीट जाली शी जातो थर्ड इज प्रेग्नन्सी 25,000 प्रेग्नन्सी एवरी इयरली गोंयांत जाता दॅट मिन्स एट अ गिवन टायम एटलिस्ट 10-15,000 बायलां गुरवार आसतली तातूंतली अजून पर्यंत नॉट इवन 1,000 पीपल हॅव टेकन त्या बायलांक सो ती एक 20,000 अशीच आसतली पॉप्युलेशन प्लस देर कितकेशेच पेशंट कॅन्सरचे सफर आसा कितकेशीच ऑपरेशनां जाल्लीं आसा कितकेशेच जाण किमोथेरपी घेता रेडियोथेरपी घेता दॅट मिन्स दे आर नॉट फीट बट दे आर देर सो 100% तूं ते सगळें कोफुजांव करपाची कांय गरज ना बट दोज हू आर एलिजिबल and wants to take all our gun vaccination that's what is called as 100% le kul kulya 15% jani jata itle begin give ji vaccine ani phala sakali samajh ani ek navy sudha jar ek mutation yele sudha nu anga point ke bilateral vechalan ale cases patle chances of death will not be there because the vaccination rate must have been very high but only one point to be noted for everyone is that those who are at high risk those who are high risk they have to take precautions वेरी हाय रिस्क म्हणजे दुसरा आता सांगल्याप्रमाणे कॅन्सर पेशंट किंवा सिरियस रिनल किडनी प्रॉब्लेम आणि किती असं पण ते त्यांना वॅक्सिन घेतल्यानंतर सुद्धा इन्फेक्शन येऊ शकता आणि सिरियस जाऊ शकता सो त्यांच्यानी अशा कोणाचं मग त्यांना कोणाचा जोर येलो किती येलो जर त्यांनी इमिजिएटली टेस्ट करपाक जाय आणि हॉस्पिटलात बसपास जाय ॲडमिट जाऊ जाय की तातूंतल्यान सुद्धा खूप जणांना वाचवपाक मेळटा बिकॉज कोविड आम्ही ऑलमोस्ट कंट्रोलाचे पावल्या सगळ्यांनी ते तरी असताना सुद्धा केसीस चालू उरतल्यो
आणि हे जे डॅथ जाता पळय जे वॅक्सिन घेवंक ना म्हणून दादले नो वॅक्सिन घेयनासतना जाले एका आठवड्यान अशे रफली ते बंद जावपाक जाय वॅक्सिन घेवन तेंच्यांनी तातूंतल्यान जो जो चुकून जो एक डॅथ जाता ते सुद्दां सफर करूं येता प्रोवायडेड दे रीच द हॉस्पिटल वेरी अर्ली सो दॅट सम अमाउंट ऑफ इन्फेक्शन वील बी देर सो वी आर द वेरी मच इन द प्रोसेस ऑफ फुल्ली कंट्रोलींग इट थोडेशे कोण वॅक्सिनेशन उरलें तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन घेवचें आजुनूय जेंचे 84 दीस जाले म्हणजे दुसरो वॅक्सिन घेवपाचो टायम जालो ते सुद्दां थोडे खुबशे जाण अजून येवंक ना ते डिले करता सो तेंच्यांनी डिले करपाक जायना जातले बेगीन वचपाक जाय सो आमचे जे टार्गेट आसा गव्हर्मेंटाचे की ऑक्टोबर एंड पर्यंत बाकीच्यांचे सगळे एलिजिबल पॉप्युलेशन वयतले ते जाले जाल्यार वील बी आवट सो एवरीथींग वील बी शूड बी ओपन ऑर एवरीबडी शूड बी ओके फायन विथ इट एज अर्ली एज पॉसिबल